येता म्हणून तो येता म्हणून ताका लागून तूं स्टेटमेंट करीत आसा म्हणजे कितें पळय हांवें कितलेशे स्टेटमेंट केले हांव नोकळो पूण हांव एक सांगता हांव कोणाचेर स्टेटमेंट करना हांवें कोणाचें नांवूय घेयना आनी म्हाका नांव घेवन म्हाजें म्हणल्यार टायम वेस्ट करपाचो ना हांवें पयलीं म्हटल्यार लक्षान धरूंक जाय म्हाजो स्टेटमेंट परत पळयात तुमी तेचेर क्लियरली म्हटलां हांवें की भायले रिटायर्ड जाल्ले आतां म्हाज्या हेचे प्रमाणे 5-6 जाण तरी आहात जे रिटायर्ड जाल्यात आनी ते येतात आपल्याचेर ओडून घेवप ही एक खंय तरी कला आसा ती सो आपल्याचेर एकट्याचेर ओडून घेवप आनी सगळ्यांक बोळ घालप हे एक ताका एक निमित मेळा आसतलें पूण लक्षान घेवंक जाय खुबशे लोक आहात जे रिटायर्ड जाल्यात आनी येवंक सोदतात पूण तितून बाबूय आसा हांवें कित्याक सांगलां प्रवीण आनीक जोरान मातसो म्हणजे हालीं काम म्हणजे लोकूय हे करता म्हणजे प्रवीणाक आनीक मोटिवेट करपा खातीर ते स्टेटमेंट केला आनी कोणा खातीर दुखोवपा खातीर स्टेटमेंट करूंक ना पूण आनी एक ते मदतीन विशय तुमचो कन्वर्जनाचो काडलो हेजेर कितें म्हणून कोणें बाबून पळय हांव नका हांव तेचेर त्या मनशांचेर उलयना कित्याक तांकां खंयचे कित्याक हांव म्हाका दिसता 2017-16 तेन्नाच्यान कॉर्डिनेशन आसलें आनी त्या टायमार म्हाका दिसना कन्वर्जन जालें एकाची 4 करपाची संवय जाल्ली आहा जर कितें आहा प्रूफ आहा जाल्यार घेवन येवचो बाबू तुजो फ्रेंड आसलो केन्ना हांव कोणाचें कांय कमेंट The voice for coin.